I'll dream until I make it real. हॅलो फ्रेंड्स, केशी हाय तुम सगलीं? आय होप तुम बरी हाय म्हूण. आयज व्लॉग जी कोण कटिंग करपा शिवपा इंट्रस्टेड आहाय न्हू, एक्चुली न्हू हांवें काल सगलें कटिंग ते विडियो बीन हांवें काडलो. मागीर चोयपा गेलो जाल्यार तो विडियो सारको येयलो ना. मार्कींग तेजे कळना आसलोलें. मातशें मुगे चॉक आहा तो लायट जालो. हें तुमकां हांव दाखोवपा आसलोलें. हे मुगे ड्रेस एक्चुली पळय म्हाका ते कोण शिवपा दिलो न्हू, तेका फ्रंट ओपनिंग आहा. सो फ्रंट ओपनिंग चोडान चोड कोण तेशको घायनाय. कोणागे बेबी आहा जाल्यार ती घालतली. सो हेर मनशां दुसऱ्या मातशें त्रास जाता न्हू, तेका लागून हांवें कितें चिंतलें जें मुको मटिरियल आहा चोय तेज्यान हांव तुमकां दाखयता अशें म्हूण. पूण सगलें उलटा जालें आनी तुमकां हें दाखोवपा सगलें मार्कींग बी सगलें रेडी आसलो मुगेल. चोयपा गेलो जाल्यार सारकी येयलो ना. मागीर आयज हांवें कितें केलें, बाजारां वचोन चार्ट पेपर हाडलो. तुमकां म्हणल्यार हांव चार्ट पेपराचेर दाखयतलें. ओके, देखून आयज तुमकां हांवें चार्ट पेपराचेर सगलें मार्कींग तें कोन्न आतां हांव दाखयतलें. चोयता तो विडियो केशें कोन्न जाता तो. मातशें कितें चुकलां हुंय जाल्यार म्हाका मातशें सोजमोन घेयाय. ओके, जायत त्रास लागताय हे विडियो हाडपाक, कित्याक सगलें अशें करून चोयपा पडटा. पूण तुमकां लागून मुगे यूट्यूब फॅमिली लागून इट्स ओके फॉर मी. ओके, कितें करपा तुमकां लागून. आनी हो जाल्यार तुमकां मागीर हो विडियो आतां घालतो फक्त मार्क करपाचो. आनी नेक्स्ट विडियो येता तो तुमकां हांव शिवोन दाखयतलें. हेजेर आतां तुमकां मातशें हें एडजस्ट कराय. सोजमो येयना जाल्यार म्हाका सांगाय. हांव तुमकां पोत्तून पेनान अशें करून बुकाचेर पोत्तून अशें करून हांव मार्क करून दाखयतलें. ओके, आनी स्टार्ट कोत्ता. सगलें तुमकां आतां हें कोत्ता, तें सेटअप केलां. आतां हांव स्टार्ट कोत्ता. ओके, चोय हांवें न्हू चार्ट पेपर 2 कलरां घेयला, कित्याक कन्फ्यूज जावपा नाका म्हूण. चोय व्हायट आहा तो मुगेलो फ्रंट ऑन फोल्ड आनी येलो आहा तो बॅक. तेका फोल्ड ना, तो डबल ओपन तो. ओके, आनी चोय ओपन आहा चोय कट आहा मोदें, कित्याक तेका झीप येता न्हू. आनी 1 इंचेस हांवें तेका हें दवरला, प्लेस दवरला 1 इंच. चोय आनी हांवें लायन मारल्या. ओके, आनी फ्रंट आसता तो ऑन फोल्ड आसता आनी बॅक आसता तो फोल्डाचें आसना, ओपनिंग आसता तेका मोदें. चोय 1 इंचेस हांवें तेका तुमकां सांगलें त्या हिसबान हेचो आतां हांवें दवरला. आतां हांव 1 इंच वयर सान मेजरमेंट हांवें घेयलां 1 इंच आनी थिंगस हांव स्ट्रेट लायन ड्रॉ कोत्तोलें. ओके, आनी मटिरियल न्हू तुमी समज तुमगे ड्रेस एक 37 इंच आहा न्हू, सो तुमी एक्स्ट्रा 4 इंच घेवपाचें, कित्याक वयरूय तुमगे प्लेस वयतलो आनी सोकोल मागीर टर्न करून तें मेशीन मारपा आसता. तेका लागून 4 इंच अशें तुमी एक्स्ट्रा घेयाय. तुमगे फूल लेंथ प्लस 4 इंच आनी तें मागीर हांव तुमकां दाखयता. शोल्डर फर्स्ट घेताय, ती लायन मार न्हू, सो 14 शोल्डर आहा तेजो हाफ 7 हांव घेतोलें मेजरमेंट आनी 7 सो आख्खो एक हांवें स्क्वेर अशें कोत्तोलें. 7 ते सायडीन सायड वेज दोरी सायडी 7 वयर आनी सोकोल 7 घेता. ओके, थोड्यांगे ब्रॉड आसताय शोल्डर, तेणी समज तेंगे 16 जाल्यार 16 हाफ घेवपाचो 8. ओके, तेशें करून पयलीं पॉयंट मार्क केला. सोदां तुम कोत्ताय न्हू पेपराचेर कोराय. फर्स्ट तुम कोत्ता तेन्ना पेपराचेर कोराय, कित्याक जेन्ना आमी टेलरिंगा वयता तेन्ना आमी पेपराचेर शिकलोलीं. ती सोकोल लायन मात न्हू ती चस्ट लायन, देखून हांवें ती मातशें लांब घेयल्या, कित्याक म्हाका आतां चस्ट लायन तें मार्कींग करपा जाय न्हू, चस्ट कितले इंच आहा तें. आनी जेन्ना हांव चस्ट लायन घेता 7 चस्ट लायन वेस्ट लायन घेता. चेस्ट लायन घेता तेन्ना आतां हांव सोकोल वेस्ट लायन सेम 7 आनी हीप लायन समज ए लायन ड्रेस शिंवताय न्हू तुमी, सो 7 येता.
जितलो आमगे शोल्डर आसता न्हू तितलें आमगेलो वेस्ट लायन लेंथ आसता आनी चेस्ट लायन वेस्ट आसता पयलीं चेस्ट लायन येता मागीर वेस्ट लायन येता आनी मागीर हिप लायन येता. आतां 7 चेस्ट लायन घेयला आनी हिप लायनूय वेस्ट लायनूय हांवें 7 इंच घेयला तेजी लेंथ. आतां हांव तेजो नॅक कोत्ता. नॅक मुगेलो हांवें 3.5 घेयला कित्याक 7 इंच हांवें तो तेगेलो विड्थ घेयला. सो 7.5 3.5 करपाचो आनी तेजी विड्थ मार्क करपाचें कितले तुका ब्रॉड जाय तो. ओके आनी लेंथ हांवें 6.5 सांगलो न्हू सो 6 इंच घेता. सद्दां न्हू तुमगे समज नॅक 7 आहा न्हू हाफ इंच मायनस कराय कित्याक डीप जायना. सेम जेन्ना तुमी मेशीन मारून तुमगे नॅक रेडी जातो न्हू तेन्ना तुमकां जाय तितलो हें जातलो. आनी वयर घेयला तितलें हांवें सकयल घेयलां 3.5 एक बॉक्स करपाचें 3.5 3.5 आनी वयर सावन सकयल लायन मारपाची. तुमकां सोजमोला न्हू केश कोन्न हांवें सांगलें तें समज 6.5 तुमगे नॅक आहा जाल्यार 6 इंच घेयाय मेजरींग कोत्ता तेन्ना आनी चोय तुमकां जाय तसो तुमी शेप दियाय. वी कट स्वीट हार्ट कट जायत भाशेन आसताय. हाफ इंच हांव मुगे शोल्डरा कोसान सकयल वयतलें हाफ इंच ओन्ली हाफ इंच आनी थिंगसान हांव जे मुगे नॅक लायन आहा न्हू ती नॅक विड्थाचें थिंग हांवें जॉयंट केली ती आनी नॅका वयर सान हाफ इंच वयर वचपाचें. आनी त्या शोल्डरा कोसान हिंग मागीर जॉयंट केलो तो हांवें. सो तें मुगेली ही लायन सकयल आहा चोय ती फर्स्ट न्हू सेकंड आहा थंयसान मुगे मेशीन मारतो तेजी हांव. तें एक्स्ट्रा मटिरियल तें मेशीन मारून. ओके मागीर हांवें आर्म होला कडेन आतां तो मुगे आर्म होल हो आर्म होल त्या आर्म होला कोसान आयल्यान ते लायनी कोसान 1 इंच घेयला आनी थिंगसान तें मेशीन मारपा आहा चोय मुगेलें थिंगसान हांवें तेका जॉयंट केला. ओके तो मुगेलो फ्रंट आर्म होल जातलो. हांवें भितो घेयला न्हू तो फ्रंट आर्म होल सद्दां भितो आसता चोय तें हांवें थिंगसान हांवें मोदें हें केलां मेजरमेंट घेयला आनी तेजो हाफ केला. दोनीचो हाफ करपाचो फ्रंट आनी बॅक. स्ट्रेट लायन आहा ती बॅकाची आनी आंकडी घेयली ती स्लांटींग अशी घेयली ती फ्रंटाची. सो हांव चोय हें कोत्ता कर्व घेयला. तुमकां जाय जाल्यार हें मेळटाय बाजारां स्केल मेळटाय त्यो रुलर. सो 1 इंच जातालो थिंगसान चोय तुमकां समज तुमकां हार्ड पडटा न्हू सो तुमी ते सान तुमी स्लांटींग लायन ड्रॉ करून मागीर तुमच्यान हें करूंक जाता इजी पडटा तेशें करून 1 इंच. ओके पयलीं 1 इंच स्लांटींग तुमी कट लायन दियाय स्लांटींग आनी तो मुगेलो तेका बॅक आर्म होल हें केला सेम तेकाच मातशें तो स्ट्रेटू दवरपाचो. तेका चड शेप येना हेका चड कर्व येता मातशें फ्रंट आसा तेका कर्व येता. मागीर हांवें बॅक नॅक तुमच्यान एक्स्ट्रा मायनस बी करपाक जाय वचनाका कित्याक बॅक नॅक मातशें हें जाल्यार कोता येता डीप. सो हांवें 4 आहा तितलो घेयला 4. तुमकां जाय ती रावंड शेप कसलेय ड्रॉ करूंक जाता. मागीर आतां चेस्ट मुगेलें 32 आसलेलें देखून हांवें तेजो 1/4 केला. 4 हें करपाचो सारको डिवायड करपाचो 4 टायम्स डिवायड करपाचो सो 8 मेळटा. 34चो डिवायडेड बाय 4 केल्यार 8 मेळटा. सो थिंगसान हांवें एकोडे थिंग मार्क केला आनी एक्स्ट्रा तुमकां कितले जाय 1.5 इंच 1 इंच सो हांवें 1 and 1/4 इंच एक्स्ट्रा हें घेयला मेशीन मारपा. ओके आतां हांव वेस्ट लायन हें कोत्तोलें. वेस्ट मुगेलो कितलो आहलोलो 28 आहलोलो. सो 28चो डिवायडेड बाय 4 केल्यार
कितले मेळ्ळा 7 प्लस 1 इंच एक्स्ट्रा घेवपाचो कित्याक डट्स मार्क करपाक जाय न्हू मेन म्हणटा डट्स नाय जाल्यार कशें को शेप येतली सो आमी एक्स्ट्रा 1 इंच डट्स मार्क करपाक एक्स्ट्रा घेवपाचो प्लस मिशीन मारपाक 1.1/4 इंच घेवपाचो थिंग मातशें तुमकां दिसतलें शेपलेस अशें पूण ना जेन्ना ते डट्स मार्क करता न्हू डट्स म्हणटाय ताका डट्स म्हगे मिस्टेक जाली डट्स मार्क करता न्हू तेन्ना मागीर ती शेप सारकी येतली आतां कोण मोटी हाय जाल्यार तेंच्या हेतींग मातशें कर्व दिवपाक जाता मातशें अशें करून हेवी आसता न्हू तेका लागून आनी कोण बारीक आसताय चोय तेंकां स्ट्रेट मारपाचें आनी जीं कोण मोटे आसताय तेंकां मातशें हेतिंगा कर्व दिवपाक जाता आमहुला कोसान शेप मागीर ती बरी येता शेप ओके आतां डार्ट पॉयंट सोदां न्हू जें कोणागे शोल्डर 14 आसता न्हू तेंकां 10 येता आनी जीं कोणागे एक्स्ट्रा आसताय न्हू तेंगे 12 येता तेशें करून आसता आनी डट वीड्थ आसता तो हांवें 7 दवरला सो 3.5 सगळ्या मार्क करपाचो वेस्टा कोडे मार्क करपाचो सो हांवें कितले घेयला 9 इंच अशें घेयला इवन तुमच्यान 10 देखून घेवपाक जाता 9 घेयला थिंगसान तो 9 आनी सायडीच्यानूय मेजर करपाचें 3.5 3 कोडे मेजर कोत्ताय वयर मोदें आनी सकयल 3.5 चोय हिंगा 3.5 घेयलो न्हू मोदें पॉयंट घालपाचो आनी तेजे मोदें हाफ इंच तेशी हाफ इंच एशी सो कितें जातोलें जें आमी एक्स्ट्रा घेयलो न्हू 1 इंचू तें भितर वयतलें आनी शेप येतली लायन मारपाची ते वयरसान सकयल लायन मारपाची आनी त्यो सायड जॉयंट करपाच्यो जेन्ना मेशीन मारता न्हू तेन्ना आमी मागीर ते मोदें मेशीन मारपा न्हू सायड्स आसताय न्हू त्यो फोल्ड करून हांव तुमकां दाखयतलें जेन्ना हांव स्टीच करता न्हू तेन्ना हांव तुमकां दाखयतलें हे मार्क करून जालें तें आतां फूल लेंथ सोदां हुंयसान घेताय शोल्डरा कोडे वयर नेका कोसान सकयल तुमी फूल लेंथ घेवपाचो आनी जितलें तुमकां म्हाका न्हू मुगे तें मातशें कळना आसलोलें सकयलसान मागीर मार्क केलां आनी जें तुमकां कितलें फ्लेर जाय न्हू तें सकयल तुमी मार्क करपाचें कितलें फ्लेर जाय तुमकां नॅरो जाय जाल्यार नॅरो मार्क करपाचें तुमकां जाय तितलो तुमगे स्टेप तुमी घेताय न्हू तशें करून ओके मागीर थिंगसान तुमी सकयल फ्लेर समज मार्क केलो न्हू थिंगसान सकयल थिंगसान वयरसान जॉयंट करपाचें मुगे तें मातशें पेपराचेर न्हू बरें जायना तेका लागून मातशें ल्हान आसलोलो पेपर तरी पासून हांवें केलां जितलें सकयल तुमी मार्क केलें तें वयरसान सकयल जॉयंट करपाचें आनी तुमकां जाय तेशें करून शेप दिवपाची फ्लेर जाय जाल्यार फ्लेर ए लायन नॅरो जाल्यार नॅरो तेशें करून ए लायन जाय जाल्यार तुमकां हिप मार्कींग करपाक पडटलें तुमकां कितले फ्लेर जाय तितले मार्क कराय
आतां मुगे मार्कींग करून जालें. आतां हांव तुमकां कटिंगां दाखयतां कशें करून कट केलें तें हांवें. फर्स्ट न्हू जितलें आमगेलें बॅक आहा न्हू मार्कींग तें कट करपाचें. बॅक बॅक नॅक, बॅक आर्म होल तो पयलो कट करपाचो. सो आतां हांव बॅक आहा तो पयलो कट करता, कित्याक बॅक आहा तो मातशें ल्हान आहा न्हू, तेका लागून हांव. आनी समज तुमी बॅक नॅक व्हडलो आहा न्हू जाल्यार पयलीं कट करनाकाय, पयलीं फ्रंट कट कराय. जो ल्हान आहा तो पयलीं कट कराय, ना तुमकां हें जातोलें, त्रास जातोले. ओके. आनी बॅक आर्म होल आहा तो स्ट्रेट. आय होप तुमकां समजतलें जें हांव तुमकां सांगता तें. आनी शोल्डर कट करपाचो. शोल्डर बारबो कट करपाचो आनी सायड्स कट करपाच्यो. आतां हांव तें मुगे काडटलें. हें काडपाचें कित्याक ऑलरेडी कट जालें न्हू. बॅक आहा तो काडपाचो. आतां फ्रंटू कट उरला आमगेलो नॅक आनी आर्म होल. नॅक कट करपाचो. आनी अशें आर्म होल कट करता. ओपन करून दाखय तुमकां. आनी न्हू डाट्स आहाय न्हू ते तुम मार्कींग कराय आं. फ्रंट दोनी सायडी, बॅक दोनी सायडी मार्कींग करपाचें. आतां हांव तुमकां तेजें फेसींग काडून शिकयता. ओके. आतां हें बॅक न्हू, सो मातशें मुगे हिंगा मातशें हें जालां, दिश्टी पडना मदें. ओके. मातशें भितूर गेलें. सो ओपनिंग दवरपाचें कित्याक सेपरेट आहाय न्हू ती. सो तें मार्कींग करपाचें. सेम तें दवरून पीस काडलो न्हू तो दवरून दुसरे पिसाचेर मार्कींग करपाचें फेसींग तेजें. आनी मातशें एक्स्ट्रा घेवपाचें अशें करून 1.5 इंच शिवपाचें, 1.5 ते 2 इंच. आनी मागीर तें काडून सारकें तेजेरू पीस हें करपाचो मेजर करून 1.5 इंचा असो काडपाचो. मागीर तें कट करपाचें. आतां हांवें कट केलें तें. कॅमरा चोवंकूच ना हांवें, मागीर चोयलो. मातशें भितूर गेलें. चोय हांवें तुमकां अशें करून सोजमो येयलो जाल्यार. ओके. सो अशें करून पिसीस जाताय ते 2. हांव तुमकां लायन दाखयतां. तें बॅक नॅका फेसींग तेंय कितें करून लायता तें हांव सगळें इन डिटेल तुमकां दाखयतलें नेक्स्ट विडियो. हें फेसींग.
ते पायपिंगूय लायपा जाता तुमच्यान तो पायपिंग लावपाक बायस पीस काडूंक पडटा. ओके, आतां हें फ्रंट कुत्तो जाल्यार फोल्डाचें जाय अशें करून. तें ओपन आहलो न्हू फेसींग काडपाक, सो सेम अशें करून फ्रंटाचो ऑन फोल्ड आमकां लुगोट जाय अशें करून. आनी सेम त्या शेपीन पयलें मार्क करपाचें. आनी तेच शेपीन हें करून नाकाय, रावंड अशें कराय. रावंड केल्यार मशीन मारपाक बरें जाता. जे भाशी नॅक आसता न्हू ते शेपीनू तेज्या सायडीच्या शेप दिनाकाय, रावंड माराय आनी मागीर कट कराय तें. तेका लायन दाखयला. आतां हांव तुमकां स्लीव्स कटींग दाखयतां. ओके, स्लीव्स कटिंगा न्हू मुगेलो 22 हांवें हें घेयल्लो. ओके, लांब 2 पीसीस घेवपाचे आनी ते फोल्ड करपाचे. जे फ्रंट आहा न्हू तें भितर दवरपाचें, बॅक आहा तें भायल्यान दवरपाचें, दोनी फेस करपाचें फ्रंट आहा तें. आनी अशें करून फोल्ड करपाचो. तुमकां दाखयता. फ्रंट आनी हो बॅक. ओके, फ्रंट भितर आसता आनी बॅक भायल्यान, दोनी फेस करून आसताय. ओके, हेचो आतां हांव तुमकां मार्कींग करून दाखयतां. फोल्ड केलो तो हांवें आतां, ऑन फोल्ड आहा तो. तेची लेंथ कितलें आहलोलें 7.5, पूण मुगे लेंथ 4 घेवपा न्हू, सो हांवें मातशें एक्स्ट्रा घेयलो. वयर सावन 1 इंच हांवें लेंथ हें घेयला, मेजरींग घेयला आनी लायन मारल्या. लायन मारल्या. मुगे न्हू जितले शोल्डर आहा न्हू तितलें मेजरमेंट घेवपाचें. थिंग 7 कोसान फोल्ड केलो आहा तें. ओके, 7 इंच घेयला आनी 2.5 अशें हांवें सकयल घेयला. ओके, आनी लायन मारल्या 2.5 आनी 1 इंच हांवें तेज्या मुखार घेयला. 1 इंच आनी 1.25 हांवें आनी एक्स्ट्रा घेयला तें मशीन मारपाक. आनी तें मागीर जॉयंट केलां. आतां स्लीव कितले लेंथ जातो तो, कितले तुमकां लेंथ जाय स्लीव्साचें. म्हाका लेंथ 4 इंच जाय तेची, तें तुमी मार्क करपाचें हिंगा. आनी 1 इंच हांवें एक्स्ट्रा घेयला मशीन मारपाक फोल्ड करून. आतां समज तुमी पायपींग लावपा जाय न्हू जाल्यार एक्स्ट्रा घेवपाक गरज ना.
4 इंच घेयलां आनी एक्स्ट्रा 1 इंच घेयलां सगळें मेळून 5 इंच अशें घेयलां तें हांवें आनी लायन ड्रॉ केल्या कित्याक कितलें वीड्थ आहा तेंय मार्क करपा जाय न्हू स्लिव्साचें लेंथ घेयलां आतां वीड्थ मार्क करपा जाय वीड्थ मुगेलें 12 इंच आहलोलें सो तेजो हाफ घेवपाचो 6 इंच घेवपाचो वयर आनी सकयल आनी मागीर एक्स्ट्रा कितली मशीन मारता तें 1 1/4 एक्स्ट्रा मागीर हेचें ते एकोसान एक्स्ट्रा गेलो तें 1 1/4 ते एकोसान हिंग सकयल जॉयंट करपाचें ओके आनी एकसान एक जॉयंट करपाचें मागीर तो आर्म होल त्या आर्म होलाक वचून वयर थिंग लायन मारपाची स्लांट आतां आर्म होल हें करतलें आर्म होला हाफ करपाचो कितले जाता तो आनी मागीर अशें करून शेप दिवपाची थिंगसान हिंगा आनी भितरल्यानसान हें करपाचो कित्याक फ्रंट आतां हो फ्रंट आर्म होल आमगेलो आनी बॅक आर्म होल आहा तो अशें करून बारीक बारीक कट करून हें करता कट करता आसतना मागीर तो अशें करून कट करपाचो अशें करून हो फ्रंट आनी वो बॅक आतां हांव तुमकां कट करून दाखयता कट करता आसतना बॅक आर्म होल पयलीं कट करपाचो यें मशीन मारपा सकयल तें पयलीं कट करलां फर्स्ट टाइम बॅक कट केला मागीर मोदें कट करून घेवपाचो कित्याक तेजे मिड पॉयंट तो मागीर ओपन करपाचें आनी फ्रंट कट करपाचो भितरल्यानसान मातशें ट्रीम करपाचो वयर आनी मार्क करपाचें फ्रंट म्हूण आनी तो बॅक ओके मागीर अशें करून ते जॉयंट करपा बीन अशें करून जातलें मागीर दाखयता तुमकां हांव जेन्ना मशीन मारता न्हू तेन्ना हांव तुमकां दाखयता मागीर कशें करून करपा तें ओके आय होप तुमकां मुगे व्हिडियो लायक जातो म्हूण एंडींग आनी दिना कित्याक व्हिडियो व्हडलो जाला आनी हांवें एंडींग बी दिलें जाल्यार तेच्या व्हडलो जातलो ओके सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग बाय